हॅलो फ्रेंड्स, कशी आसात? आज न्हू आमच्या वाड्यार हळदी कुकूम आसलो, सो म्हाका पयलीं हांव गेल्लें. दाखयता तुमकां कितें हाडलां तें. फोर हँड वॉश, हे प्रेल, हो काशियो, नॅपकिन आनी हे फर्स्ट वायन आनी हे पान पळय कितके व्हडले आहा जाणा ते फोटवार येयलेशें दिसता. आनी हे म्हाका कामार दिला म्हाज्या च्या पावडर. हितून कितें आहा तें खबर ना. एकट्यागेर गेले सो ती म्हाका हाडपाक तूं मातशें कप लागला अपरां, हांव वचोन येता अशें कोणागेर अशें. सो खूब बरें दिसलें म्हाका कोणाचें कप लागलां हाच्या खातीर इतकें. थँक्यू फॉर वॉचिंग.